मैं जानता हूं कई सालों में हमारे थोड़ा लीडर लोगों ने, दूसरे पक्ष के लीडर लोगों ने ये स्थिति थोड़ा मतलब बिगाड़ डाला। इसलिए शायद कट्टर जी को भी ऐसा बात करना पड़ता है, हमारे बहन को भी ऐसा बात करना पड़ता है। ये गलती आप लोगों का नहीं है, हमारे जो पहले लीडर थे दूसरे पक्ष के, उनका गलती है, लोगों को मतलब दूसरे रास्ते पे ले गए। ये आप लोग करेक्शन कर रहे हैं। नमस्कार. जो जी घटना काल जाला ती म्हाका दिसता आमचे सगळे गोंयकारांक खूब खूब दुख जाला की येदे व्हडले आमचे जे गोंयचे सांत म्हूण मागता आमचो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर तेजेर एक स्टेटमेंट केलो तो हांव पयलो टोटली निषेध करता. हो पयलो ही स्टेटमेंट करपाचोच न्हय आनी आमचे इतले शांतीकायेन जे सगळे लोक रावता आमचे गोंयकार बरे भाशेन एकामुखाचे धर्माक बरो रेस्पेक्ट दिता आनी असले स्टेटमेंट करप म्हणल्यार एक कम्युनल टेन्शन धर्माच्या आदारार एक नाका जाल्ली झगडी पेटोवपाची प्रयत्न करप. पूण हांव जाणा आमचे गोंयकार केन्ना एका बडी पडपाना आनी असले जे स्टेटमेंट करता खरे अर्थान हे लोकांचेर कडक कारवाय जावपा जाय. द लॉ शूड बी अलाउड टू टेक इट्स कोर्स म्हणटा आमी, म्हणजे जे कायदेशीर जे एक्शन जावपा जाय डेफिनेटली तेंचेर जावपाकूच जाय. पूण हांव आतां पळयतालो मुद्दम जे रिएक्शनां येता अशें जावपा जायना की एकटो मनीस उजो घालपा ट्राय करता गोंयकारां मदें आनी आमी तेका बडी पडप. आमी केन्ना बडी पडपा जायना. आमी सदां शांतीकायेन रावला. गोंयकार एकामुखाचे धर्माकूय रेस्पेक्ट करता. आमी सगळे गोंयचे साहेबाचे फेस्तां वयता. आमचे हिंदू भाव भयण्योय वयता. दुसऱ्या धर्माचेय लोक येता. आख्खे जगासून लोक येता. सो अशें जावपाचेंच न्हू पयलीं सद्या हें. आनी हें म्हाका आनिकूय वायट दिसता की ते स्टेजीर आमकां आपयले लॉर्ड परशुरामाचे जयंती म्हणून आमी गेले थिंगा बरें कितें आयकपा. आमकां खबरूच ना कोण स्पीकर आहा ते. आमकां ऑर्गनायझरान सांगूं ना. हें आमी ऑर्गनायज करूं ना. म्हज्या बरोबर दुसरेय 2 आमदार आशिल्ले, बाब दाजी सालकार आनी बाब संकल्प आमोणकर. आमकां खबर ना. आमी सारके शॉक जाले. 2दा प्रयत्न केली सांगपाक ऑर्गनायझरां बंद करा म्हूण आनी तुमी पळयलां आसतले 2दा चिटी दिली तरी आसतना तो बंद जायना. आनी सेकंड टायम चिटी गेली तेन्ना बंद करपाक तो बंद जातालो तेन्ना कोणे तरी ऑडियन्सांचो बोवाड मारली ना चालू दवर. थिंगा तरी आनिकूय फोर्सान बंद करपाक गेल्ले थिंगाच केस्तांव जावपाची. हें जावपा नाका म्हूण आमकां सोंसचें पडलें, ओग्गी रावचें पडलें. हें सगळ्यांनी मानून घेवपा जाय. पूण हांव अपील करता सगळे गोंयकारांक हो इश्यू पॉलिटिक्सा लागून यूज करपाक कोणें प्रयत्न करपाची न्हू. कित्याक शांतीकाय आमकां गरज आसा. गोंय सदां शांतीची स्थान म्हूण सगळे जाण मानता आनी हें आमचे गोंय साहेबाकूय बरें दिसपाना की धर्माचे लोक झगडटा म्हूण. हें केन्नाच आमी ही स्थिती येवपा दिवपा जायना. माय अर्नस्ट अपील टू ऑल द गोवन्स, please don't see that this issue does not flare up, but action has to be taken, strong action as per the law, which already our Honorable Chief Minister has said action will be taken. FIR has been registered, so let law take its course.